कोविडाचे फाटभुंयेर कोंकण रेल्वे प्रशासना कडल्यान सगळ्या गाडयांनी प्रवेशा खातीर आरक्षण सक्तीचें केलां. पूण कोविडाचो संसर्ग उणो जाल्लो आसतना आनी गोंयांत पर्यटक येत आसतना पॅसेंजर गाडया बदला एक्सप्रेस गाडयो सोडटात, जाल्यार चड गाडयो सोडत आशिल्ल्यान प्रवाशी वेळार पावनात. गाडयांनी उदक नाशिल्ल्याच्यो कागाळी दिसपट्ट्यो कोंकण रेल्वे कडेन येत आसतात. ताका लागून प्रवाशांच्या समस्या कडेन कोंकण रेल्वे प्रशासनान गंभीरतायेन पळोवपाची गरज आसा. कोंकण रेल्वे मार्गार प्रवाशां खातीर चड गाडयो सोडल्यात, तातूंतच म्हाल व्हरपी आनी कोळसो व्हरपी गाडयो लेगीत वाडल्यात. ह्या कारणा खाला व्हड प्रमाणांत क्रॉसिंगाचो त्रास प्रवाशी गाडयांक करचो पडटा आनी कोंकण रेल्वेंतल्यान प्रवास करपी प्रवाशांक थारिल्ल्या वेळार निश्चित सुवातेर पावपाक कळाव जाता. त्याच वांगडा प्रवासी गाडयांक कळाव जायत आशिल्ल्यान पयसुल्ल्यान आयिल्ल्या गाडयांनी उदक सोंपपाच्यो घडणुको सेगीत घडत आसतात. कोंकण रेल्वे कडल्यान ट्विटरा वयल्या कागाळींची दखल घेत आशिल्ल्यान सद्दां कोंकण रेल्वेच्या ट्विटराचेर गाडयांतल्यान नितळसाण गृहांत उदक सोंपिल्ल्याच्यो कागाळी येत आशिल्ल्याचें दिसून आयलां.